As per assurance given by Vasco MLA Krishna Salkar, the stretch of a road near the Laxmi Petrol Pump in Vasco, which was washed out due to the rain, was repaired during the dry spell on Sunday. Vasco MLA has assured and promised the people of Vasco to take up repair works of the washed out stretch of the road during the dry spell. आता पळय प्रोसेस कहो आज तुम्ही पळोवंक शकता जे हांगालो लोकल MLA दाजी सालकर तेणी प्रॉमिस केल्लेले खंय तरी आनी तो एपोलॉजी मागलेली तेणी कित्याक जो तो रोड केल्लो तो पावसान खंय तरी वॉश जाल्लो पूण आयज तुम्ही पळोवंक शकता खंय तरी आयज ड्राय स्पेल आहा वत आहा आनी दाजीन हे संडे एक इनिशिएटीव घेवन हांगालो लोकल MLA तेणी काम चालू केलेलें आनी तुम्ही पळोवंक शकता कितले फास्ट काम चालू आहा तें आनी म्हाका दिसता आयच्या दिसा भितर हें काम जातलें आनी लोकांक एक बरो रोड मेळटलो जो एक बारीकसो स्पेर हांगालो जो पिड्ड्यार जाल्लो तेजे लोकांक ह्यो बरो रोड मेळटलो आयच्या दिसान गोवा न्यूज टायम्सा खातीर शुभम तुलोजी.